बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावे आमेन. मोगाल भावा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो दीस आवंड येता आनी हे भावार्थाचे रितीन तुमकां येवकार दिता. आयचो आमचो विशय देवाक जाय तसली कामां करूंक आमी कितें करचें ह्या विशयाचेर नियाळ करतना जेजूक आमचे मोदें येवकार दिवया आनी गायन करुया A11 देवा तूं आमचो ओरूम. देवा तूं आमचो ओरूम, तुका बुजूंक वंदूक येता. देवा तूंच आमचो शेवट, जिवीत तुका भेटून दिता. देवा तूं आमचो ओरूम, तुका बुजूंक वंदूक येता. देवा तूं आमचो शेवट, जिवीत तुका भेटून दिता. बापाक पुताक आत्म्याक वंदून मोहिमा सासना. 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 देवा तूं आमचो उजवाड, तुजो पळजोड भोगूंक येता. देवा तूंच आमचो आदार, तुजी मदत मागोंक येता. देवा तूं आमचो उजवाड, तुजो पळजोड भोगूंक येता. देवा तूंच आमचो आदार, तुजी मदत मागोंक येता. बापाक पुताक आत्म्याक वंदून मोहिमा सासना. बापाक पुताक आत्म्याक वंदून मोहिमा सासना. देवा तूं आमचें कडप, तुजेर आमी दिरगोट रावता. देवा तूंच आमचो किल्लो, तुज्या गोपान आसरो मागता. देवा तूं आमचें कडप, तुजेर आमी तिरगोट रावता. देवा तूंच आमचो किल्लो, तुज्या गोपान आसरो मागता. बापाक पुताक आत्म्याक वंदून मोहिमा सासना. बापाक पुताक आत्म्याक वंदून मोहिमा सासना.
मोगाल जेजू तूं आमच्या मोगा खातीर कुर्सार मेलोय आनी आमकां सासणीक जिवीत दिवच्याक पुनर्जिवन जालोय. ह्या वेळार ह्या उंड्या रुपान तूं आमची मोदें हाजीर आसाय. ह्या तुज्या वर्त्या देण्या खातीर तुकाच मान आनी मोहिमा. तुजेर आमचो पूर्ण बाबार दवरता आनी सरपटून तुज्या पांयां पडून तुका नमस्कार करता. सगळीं बसूया. भावा भयणींनो, आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत जायते फावट आमी आमचो भावार्थ आमच्या कोन्यांनी जियोंक ना. आमच्या जिवितांत पिडा रोग कोश्ट त्रास येतात आनी संवसारी वंदावण्यो आमकां ताळणेत घालतात तेन्ना आमचो भावार्थ हारला. आमच्यो कोरन्यो भावार्थाच्यो जावचे बोदलेक रागाच्यो, वेगळोचार करपाच्यो, दुस्मानकायेच्यो, दुबावाच्यो जाल्यात. तर ह्या वेळार ह्या आमच्या चुकीचें बोगसोणें मागुया. दर एका मागण्या उपरांत आमचो जबाब जावं दी. जेजू, म्हजी काकलूट कर. मोगाल जेजू, म्हजी चूक म्हूण हांव जाणा आसतना म्हज्या भावान वो भयणीन ती म्हजे नदरेक हाडली म्हूण हांवें ताचेर तिडोक काडल्या, ताचो राग दवरला. म्हाका बोगोस जेजू. जबाब: जेजू म्हजी काकलूट कर. मोगाल जेजू, आमच्या जिवितांत कोश्ट दूख आडकोळी येतात तेन्ना आमी निराशी जाल्यांत आनी तुजेर भावार्थ दवरचे बोदलेक आमच्या मनांत दुबाव उप्रासल्यात. म्हाका बोगोस जेजू. जबाब: जेजू म्हजी काकलूट कर. जेजू, तुजें उतर वाचूंक आनी त्या पोरमोणें आमचें जिवीत जियोवंक आमी फाटीं सरल्या. आमकां बोगोस जेजू. जबाब: जेजू म्हजी काकलूट कर.
देवाचें उतर आमचें जिवीत चलोवंक आमकां एक व्हडलें हातयार. तेंच देवाचें उतर आमी चीत दिवून आयकुया. जुवावाचें शिव वर्तमान 20 वर्सो वळी 25 ते 29. तो तांकां तोडीर मेळ्ळो तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, तुमी कुणा देखल्यो म्हूण न्हय, पूण उंडे खावून दादोशी जाल्यात देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यात. खावून सरता तसल्या काना खातीर त्रास घेवं नाकात, पूण सासणीक जिविताक तोखता तसल्या काना खातीर त्रास घेयात. असले कान मनशाचो पूत तुमकां दितलो, कारण बापान खुद देवान ताचेर आपलो शिक्को मारला. तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हणलें, जाका देवान धाडला ताचेर बावात दवरात. हेंच तें देवाक जाय तें काम. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. जेजूक सोदीत सोदीत लोक जेजू सरशीं पावलो. लोक जेजूक सोदतालो कित्याक जेजून 5 उंडे आनी 2 मासल्यो घेवन 5,000 वयर लोकांची भूक मारलेली. ह्याच लोकांक जेजू म्हणटा, कुणा पळोवन न्हय, पूण उंडे खावून तुमी दादोशी जाल्यात देखून तुमी म्हाका सोदतात. खावून सरता तसल्या काना खातीर त्रास घेवं नाकात, पूण सासणीक जिविताक तोखता तसल्या काना खातीर त्रास घेयात. ह्या देवाच्या उतरान जेजू कसल्या कानाची खबर करता जायत? कसले कान आमकां सासणीक जिविताक पावोवंक शकता? होय, हीच जेजूची कूड आमकां सासणाच्या जिविताक पावयता. आमचे कुडीचे वाटेन आमकां जेवणाची गरज, तशेंच ओतमीक वाटेन आमकां जेजूच्या मांसा रगताची गरज. मिसाच्या बलिदानांत आमी जेजूक शेवतांव तेन्ना जेजू आमकां गोठायेन भरता आनी आमचो बावात वाडयता. जेजूक लोक विचारता, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक
आमी कितें करचें? ह्या प्रस्नाक जेजू जबाब दिता, देवान धाडला ताचेर बावा दवरात. देवान आमच्या मोगा पासत आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या संवसारांत धाडलो आनी देवाक जाय सगल्यांनी जेजूचेर बावात दवरलेलो. जी कोण जेजूचेर आनी ताका पाठयला ताचेर विस्वास दवरतात तांकां सासणीक जिवीत फावो जातले म्हूण जेजू बासयता. आमी आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितान जेजूचें आसणें भोगुया. खंयच्याय वेळार कसलेय परिस्थितीन जेजू आमच्या सांगाता आसा म्हूण सोतमानुया. आमी सदांच देवाचें उतर वाचून बावार्थान वाडुया आनी आमच्या जिवितान बऱ्यो करण्यो करूंक जेजूचोच आदार आमकां मागुया. गीत घेवया R40. तुका आमी पळोवंक ना पूण तुजेर आमचो बावार्थ. तुका आमी पळोवंक ना पूण तुजेर आमचो बावार्थ. जेजू आमच्या तारका, जेजू आमच्या तारका, जेजू आमच्या तारका, जेजू आमच्या तारका. जेजू सर्वत्र तुजी सासणाच्या जिविताची कोणाशी वचू आमी, कोणाशी वचू आमी. तुका आमी पळोवंक ना पूण तुजेर विस्वास देवता. तुका आमी पळोवंक ना पूण तुजेर विस्वास देवता. जेजू आमच्या तारका, जेजू आमच्या तारका, जेजू आमच्या तारका, जेजू आमच्या तारका. जेजू तूं एकलो आमकां
आसायताय सासनीक जिवीर बासावनेन पेट्टा विश्वास बासावनेन पेट्टा विश्वास तुका आमी पळोवंक ना तोरी मोग तुजो करता तुका आमी पळोवंक ना तोरी मोग तुजो करता जेजू आमच्या तारका जेजू आमच्या तारका जेजू आमच्या तारका जेजू आमच्या तारका जेजू तूं चड चड बरो सगलो मोग तुका फावो आमचे सुख तुज्या मोगान आमचे सुख तुज्या मोगान भावार्थ देवाचें एक देणें तर ह्या देण्या पासत बापाक दिनवासुया आनी भावार्थान आमची थोडी मागणी देवा मुखार घालुया दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो जेजू आमी तुजे लागीं मागतांव आयक आमकां सगळीं पळून म्हणुया जेजू आमी तुजे लागीं मागतांव आयक आमकां पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत जेजूशी मागण्यांत रावून जेजूचो खाशेलो अणभव घेवंक आपल्या सोर जिवितांत जेजूक गोवाय जावंक मागुया जेजू आमी तुजे लागीं मागतांव आयक आमकां आमच्या गोराब्यांत पिडा वायट येता तेन्ना दर एका वांगड्यान जेजूचेर आपलो भावार्थ तीर दवरूंक आनी ह्या परिस्थितींत जेजू आमच्या सांगाता आसा म्हूण सोतमानूक ताचोच आदार आमकां मागुया जेजू आमी तुजे लागीं मागतांव आयक आमकां आमच्या तरणाट्यांनी जेजूक आपल्या जिवितांत आपणावंक ताकाच आपल्या जिविताचो माज करूंक ह्या वरवीं तीं
भावाताच्या जिवितांत जोगजोगूंक तांचे पासत मागुया. जेजू, आमी तुजे लागीं मागताव, आयक आमकां. आमचे बरे वागणुकेंतल्यान आनी उलोवपांतल्यान जेजूक आमचे मोदें दवरून आमच्या पेल्याक सदांच बरें करूंक आमकां पवित्र आत्म्याचें बोल मागुया. जेजू, आमी तुजे लागीं मागताव, आयक आमकां. आमची खासगी मागणी ह्या वेळार जेजू मुखार दवरुया. सोगलीं दिमी घालुया. सोगलीं आमची मागणी एक करून जेजून शिकयलोलें मागणें बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगूस, आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.